YouTube family, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. So आता टाइम जावपाक गेल्या रातची 10 आनी आमी वचपाची क्रिसमसाच्या रातचे मिसा. सो आतां न्हेसता न्हेसलेकूच तुमकां मेवता. आतां आमी वयता ओरगोवा मिसाक. सो एक्चुअली न्हू आमी चिंतलेलें आमी वयतली पिलार मिसाक म्हणून, बट आमचो प्लॅन चेंज जालो ऑन द स्पॉट. सो आतां आमी वयता ओरगोवा आनी ओरगोवा पावलेकूच हांव तुमकां मेवता. सांग्याच्या पावलांनी भरून हे बाबार्थाचे समारंभेन वांटो घेवंक आमी आयज हांगासर एकठांय जाल्यो. हे आमचे नाता निकतेच आतां मीस काबार जाला आनी मीस काबार जाता म्हणल्यार टायम जालो 1:30 आनी तुमी पळोवंक शकता थिंगा कितले लोक येयल्ले ते खूब लोकांची लूट आसलेली. आतां आमी घरा वयता आनी घरा पावलेकूच हांव तुमकां मेवता. Easy, don't mind me, say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Hello people, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. So yes, I'm निकतेच आता मिसाच्यान घरा पावला. At a time it's almost 2:30. So first of all, I wish you all a very happy Christmas. आणि माझं ह्याच व्लॉगान हांव तुमकां दाखयतलें हांवें म्हजी क्रिसमसाची ट्रीप कशी केल्या ती. होप तुमकां माझी ट्रीप बरी दिसतली म्हणून. प्लीज टू लायक शेअर सबस्क्राईब टू माय यूट्यूब चॅनल. सो गायज, आता तुमकां माझी क्रिसमसाची ट्रीप दाखयता. तुम्ही माझा व्हिडिओ एंड पासून चोया.